घेऊन कुर्सचे गुरुवे नेवारम कामचे देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर ती गर्देस झाली. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मध्येशी येलो. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पसण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्यावरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पवसे तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता. त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मार्फत आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत उसवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय. आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमचे सुकलेल्या बक्षितां तशी आमची पदकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडून दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बाप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. Psalm chapter 34 verse 10. ग्रिस्त दुबळे जातात आणि भुकेतात पूण सर्वेस्पर सोदतल्यांक कांयच उणें ना. पूण पळया, ग्रिस्त दुबळे जातात आणि भुकेतात पूण सर्वेस्पर सोदतल्यांक कांयच उणें ना. आज सर्वेस्पर सोदतल्यांक कांयच उणें आसचें ना. परतून Psalm 23 verse 1 आमकां म्हणटा की सर्वेस्पर म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणें ना. सर्वेस्पर म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणें ना. जाकेवाची जिवीत पळया. जाकेवाच्या जिवितान संवसारी दृश्टीन कांयच उणें नातलें. ग्रेस्त काय जाय जाल्यार सगळें आसलें. लेकिन एकांतवणी येसकत काय ताचे भितर आसली. जावं फ्रो संवसारी दृश्टीन लोक ताका कितें म्हणटालो जावं फ्रो ताचे भितरल्यान एक आशा आसली ती जेजूक पळयची, जेजुले उलयची, जेजुले बसाबस करची, एटलिस्ट जेजूचे नदर लायची ही ताची आशा. त्या खातीर जाकेव रोमडीच्या रुकार केलो. जेजू ह्याच वाटेंतला पाशार जाता म्हणटा कळीत जावन तो रोमडीच्या रुकार चडलो. एक जेजूचेर आपुरबायन बऱ्या रितीन आनी बऱ्या रितीन एक दिश्ट घालीचें म्हणली ताच्या मतींत एक आशा आसली. आनी प्रत्येक तरान जेन्ना ती आशा जाणा जाल्लो जेजू वयर दिश्ट घाल म्हणटा की जाकेव सकला देव तुका सिर्फ म्हाका पळोवची आशा आसली. म्हाका ती आशा न्ही, म्हाका तुज्या सांगता बसाची, तुज्या सांगता जोयची, तुज्या घरा येची, रावाची ही म्हजी आशा. तुज्या घरा बाचवी लाभयची. त्या खातीर हांव आयला, त्या खातीर हांव आयला. म्हज्या मोगाचे न्हू, आमची चिंता पळोव हर एकडी विंगड. देवाची चिंता, देवपणाची चिंता हर एक घडी विंगड. जाकेवाची चिंता एकच जेजू पळोवची, जेजूची चिंता
जाके येवचे बसाचे जोईचे रावाचे उलायचे साल्वा सावन बाचे लाभयचे म्हणून एकच जेजूची मांडवण आणि चिंता बसले. आज तुम्ही एक विषय देवाला उलोवंक चिंता सांफरू, तुम्ही एक गरज देवाला मागूंक चिंता सांफरू. देव तुमचे सगळे गरजो आज पयस करूंक आशिल्लो आसा. आनी जेजू म्हणटा आज ह्या घराक बादशाह बी लाभला, आज ह्या घराक साल्वासांव मेळटा आनी आज ह्या घराक सडवण मेळटा. आज ह्या घराक प्रत्येक तरान आज संतोष काय खुशाल काय आशिर्वादा देवान येतात. कित्याक जाकेव जेजूच्या मुखार आपले काळीज उक्ते करता, आपले काळीज तो उगडटा. कितें ताणें केलां सगळं तो एकूमसार बरें कन्फेस करता. म्हज्या मुखाचे न्हू, ताका जेजू म्हणटा की आज ह्या घरा बादशाह बी लाभला, आज ह्या घरा साल्वासांव लाभला, आज हे घर सडवण लाभलेलें जावन आसा. जण एकले आमी सांगता म्हण ह्या वेळा कित्याक सोमी म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणें ना. कित्याक म्हळ्यार तोच म्हाका सरून व्हरता. त्या जेजू अर्घा दिवन त्या जेजूक स्तुती कर, त्या जेजू वाकणून जण एकले सांगता म्हण वेळा कांयच म्हाका उणें ना, सोमी म्हजो गवळी, कांयच म्हाका उणें ना. म्हज्या कश्टाच्या वेळार एकडे आमच्या दोळ्यां बी दामया. आमकां समी जेजू मुखार बारया. समी म्हजो गवळी, कांयच म्हाका उणें ना. एकडे आमच्या दोळ्यां बी दामया वेळार मागया आयच्या दिसा म्हज्या कश्टाच्या वेळार, म्हज्या दुखाच्या वेळार, म्हज्या अस्कतकायच्या वेळार समीच म्हजो गवळी जावन आसा. तोच म्हजें सर्वच जावन आसा. कांयच म्हाका उणें ना. कित्याक तो म्हज्या संगत आसा, म्हाका राखून व्हरता, म्हाका सांबाळून व्हरता. तो म्हजो आदार, तो म्हजो आसरो, तो म्हजो जीव दाता म्हणून परत एवढे म्हणया समी म्हजो गवळी. कांयच म्हाका उणें ना. समी म्हजो गवळी, कांयच म्हाका उणें ना. पांचवो सरो समी म्हाका विशेव दिता. प्रशांत तळोदका थंय समी म्हाका आपोवन व्हरता. समी म्हजो गवळी, कांयच म्हाका उणें ना. समी म्हजो गवळी, कांयच म्हाका उणें ना. म्हज्या जिब्याक नव्यान समी सदां साजमा घटाय दिता. सारक्या नीट वाटांनी समी म्हाका चलोवन व्हरता. समी म्हजो गवळी जावन आसा. कांयच म्हाका उणें ना. समी म्हजो गवळी, कांयच म्हाका उणें ना. हालेलुया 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 महिमा तुका वाकणे तुका स्तुती तुका पदवी तुका. तू राय सोराय, तू काकुळडा, तू आमचो आदार, तू आमचो जीवदाता.
तूं आमचे सर्वस्व म्हणून आसाय जेजू तुका वाकणटा तुका हांव दिनवासता तूं म्हजो रचना तूं म्हजो बसना तूं म्हजो जीवदाता जावन आसाय तूं म्हजो एकलोसो जिवीत जालो धनी जावन आसाय जेजू तुका हांव आराधन करता तुका हांव वाकणटा तुका हांव दिनवासता तुका हांव स्तुती करता जेजू तूं राय सुराय काकुळदार देव महिमेवंत देव तूं म्हजो आसरो जावन आसाय तूं जिवीताची जर जावन आसाय जेजू तुका वाकणटा जेजू तुका स्तुती करता जेजू हालेलुया ह्या सुवातेर आसले दोन टेस्टमनी आमी आपुरबायन आयकुया कित्याक जेन्ना समीस म्हजो गवळी म्हणून तस म्हजो आसरो म्हणून तस म्हजो सर्वस्व म्हणून तूं मानून घेताय खंडीत जावन तुजे भितरचे सगळे अस्कतकाय अडकळ्यो उणेपण इराराय सगळे पयस वतली जाकेवन ज्या दिसा अनुभव करीत लगी हांवें जेजूक पळयची हांवें जेजू लागीं उलयची इतलेच म्हणजे सुंकां वसुली करचे सूंक वसुली करचे कामांत आसतो त्या राटा वळेंत हर एक घडी तो बिजी आसतो जावं फुडें म्हज्या मोगचे न्हू अशेंच जिवितान एक दीस आयले गे हांवें एटलिस्ट जेजूक पळयची म्हज्या मोगचे न्हू आमच्या जिवितान हर एक घडी हर एक वेळ हर एका क्षणांनी मिनटांनी आमी जेजूच्या मोगा लागीं रावूंक जाय हांवें जेजूक पळोवंक जाय हांवें जेजू लागीं उलोवंक जाय हांवें जेजू लागीं बसाबस करूंक जाय खंडीत जावं तो जेजू तुका मेळटलो सास आज ह्या आयताराच्या दिसा आयतारसून भगियनपणी सांबाळटा आसतना प्रत्येक तरान आयचे मिसेचे बलिदानां जेजूक सांगया जेजू जाकेवाक तो मेळ्ळें जाकेवाच्या घरा तूं आयलाय म्हज्या घरा तूं ये जेजू म्हज्या घरा ये जेजू आमच्या घरा बाच्या वेला भय सुटकारा भय सडवण लाभय आशीर्वादीत कर आमचे उण्यापण पयस कर जेजू जेजू ये आमच्या घरांत ये आमच्या कुटुंबात ये आमच्या काळजात म्हणून आज जेजू मागता आसतना हांगा तितून टेस्टमनी आयकुया म्हाका देवान केल्ल्या आजापा खातीर म्हज्या पुताची साक्ष दिवंक आशेता म्हजो पूत घालपान वचोन 5 म्हयने जाल्यार ताका काम मेळोंक नातलें हांवें डिवायन मर्सी ग्रुपाक पिटिशन घाल्लें तांणी म्हाका देवाचें उतार दिल्लें ते 121 हांवें आनी म्हज्या पुतान सदांच म्हणून आसली एक दीस अचानक म्हणल्यार बरी इंटरव्यू कॉल आयिल्लें आनी सिलेक्शन जावन आतां काम मेळ्ळां आनी विजाय बऱ्या तरान जाली येदे ओडू आजाप केल्ल्या देवाक अर्गां दिता दुसरी साक्ष सदांच 3 फावटी मागणें पळोवन आसली सुमार 6 म्हयने तावन दुखीन न्हिदोन जावन येतलें वकात केल्यारय उणें नातलें रातीक न्हीद नातली हे मागणें 3 फावटी पळोवन आसतना गोंवटेक दूख आसली उणी जाल्लेंत कळोवना देवान म्हाका केल्ल्या आजापाक हांव अर्गां दिता म्हाका देवान मस्त बरेंपण केलां आनी मस्त हे मागणें पळोवन मस्त उपकार म्हाका मेळ्ळा आनी आमचे पासत म्हगेल्या ब्रदर प्रकाशाक आनी ताच्या पांगडाक देव आशिर्वादांनी बरोवन दी म्हूण मागता थँक्यू जिजस लव यू जिजस प्रेज द लॉर्ड हांव मँगलोरतान उलयतां म्हजी पयली टेस्टमनी जावन आसा म्हज्या धुवेक 10th आसतना बरे मार्क्स येवंक पिटिशन घाल्लें ताका बरे मार्क्स मेळोन ताका डिस्टिंक्शन मेळ्ळें ही म्हजी टेस्टमनी दिवंक लेट केल्ल्या पश्चाताप पावतां म्हजी दुसरी टेस्टमनी जावन आसा म्हजी भलायकी बरी नातली आनी सदांय म्हाका मस्त बें दिसतलें रातीची न्हीद पडनातली म्हज्या बऱ्या भलायके खातीर हांवें पिटिशन घाल्लें आतां म्हज्या भलायकेन मस्त बरेंपण आसा म्हाका कंप्लीट बरी भलायकी मेळोंक मागता म्हजी तिसरी टेस्टमनी जावन आसा हांवें म्हज्या न्हवऱ्याच्या बऱ्या भलायके खातीर पिटिशन दिल्लें देवाचें उतार रिपीट केल्या उपरांत ताका वेळार एन्जिओप्लास्टी तो आतां बरो आसा आनी ताच्या ड्युटीक जॉयन जाला
देवान म्हज्या वयर ओतल्या सर्व वेसांवां खातीर हांव दिनवासतां आनी ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक देव बरें करूंक म्हणटा. सर्वांय देवाच्या उतराचेर बरवसो दवरून दीत म्हूण मागतां. देव बरें करूं. प्रेज द लॉर्ड. थँक्यू जिजस. लव यू जिजस. जण एकली सांगात म्हणून म्हणया साम चॅप्टर 121. जण एकली ह्या वेळा ह्या सकाळच्या वेळा आमी विस्वासान सांगात उसारी आनी म्हणया पर्वताचेर हांव म्हजे दोळे उबारता. खंय धांवन येता म्हजो आदार. सर्वेस्परांत धांवन येता म्हजो आदार. ताणें रचला सर्ग आनी संवसार. तो तुजे पांय निसरूंक दिवचो ना. जो तुका राखता तो निदाना. ना इस्रायलाचो राखणो निदाना जमेना. सर्वेस्पर तुजो राखणो तो तुका सावळी दिता. सर्वेस्पर तुज्या उजव्याक आसा. दिसाचो सूर्य तुका बाद करचो ना आनी रातचो चंद्र तुका त्रास दिवचो ना. सगळ्या वायटांतलो सर्वेस्पर तुका राखतलो. तो तुजो जीव राखतलो. तूं भायर भितर सरतना सर्वेस्पर तुका राखतलो. आतां आनी सदां काळ. परत 2 टेस्टमनी आयकत आसतना त्या जेजूक अर्घ दिवया. वाकणया दिनवास या. तोच आमचें सर्वस्व. तोच आमचो धनी. तोच आमचो काकुळदार जावन आसा. त्या सुमयाक आमी अर्घ दिवन म्हणया. ह्या 2 टेस्टमनी आमी आयकुया. सेलेस्तीन डिसोजा कोडयालतावन उलयतां. म्हज्या हाताचें मदलें बोट बग्गाल्यार नीट करूंक जाय नतलें. मागीर हांव दाक्तराशीन गेल्ल्या वेळार दाक्तरान ऑपरेशन करूंक सांगलें. ब्रदर प्रकाशान सांगलें किर्तनाची उतरां हांवें रिपीट केलीं. एका हप्त्या भितरच ऑपरेशन आसतना म्हजी बोट गूण जालें. ताका देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां. अर्गां तुका सुमयान जेजू. होगलाप तुका सुमयान जेजू. महिमा तुका सुमयान जेजू. हांव सिरेस्पर सगळ्या मनशां कडचो देव. म्हाका कितें आसात जिवे आनी खरें उतर म्हाका आनी म्हज्या कुटुंबाक संतोश दिवंक पावलें. हांव बचपनांतल्यान माली उलयतां. म्हाका हांव ही टेस्टमनी दिवंक संतोश पावतां. म्हज्या पुताक 10 वर्सां जालीं. ताका भुरग्यांचें ध्यान नातलें. 1.5 वर्स जावन हांव ही मागणी आयकतां. हांवें ब्रदराक पिटिशन धाडलें आनी देवाचें उतार किर्तन 27 वाक्य मोर धाडलें. परतून वचतना आनी एक उतार म्हाका मेळ्ळें. तें ही 2 उतरां वाक्य सदांकाल कळनासतना वाचतालीं. ताच्या पयलीं तांणी मस्तू वकाती केलां तरी उपकाराक पडूना. ह्या मागण्या वरी तें गुरवार जालें आनी परत आनी बरे तरान ताचो आतां बाळंटेर जालो. ताका 2 जवळीं एक चेडको आनी चेडूं भुरगें जल्मलें. इतलें व्हडलें अजाप केल्ल्या म्हज्या दुनिया देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां. आनी सगळ्या म्हज्या कुटुंबाक संतोश भोगुल्ल्याक देवाक हांव व्हरतीं आनी व्हरतीं अर्गां आनी होगळाप दितां. आनी येदो व्हडलो उपकार केल्ल्या म्हज्या दुनिया देवाक आनी हांव अर्गां दितां. तशेंच हांव ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक तांच्या खातीर सदां एक कण तेरसांव भेटोवन आसा. अर्गां तुका जेजू. होगळाप तुका जेजू. अर्गां तुका जेजू. होगळाप तुका जेजू. ह्या सकाळच्या वेळा मोठो नियाळ करता आसतना म्हणजे आयजाय चॅप्टर 40 वर्स परतून एपडी वाचया. म्हणजे मग साम चॅप्टर 34 वर्स 10. साम चॅप्टर 34 वर्स 10 एगडे आमी नियाळ करया वेळार ग्रेस्त दुबळे जातात. ग्रेस्त दुबळे जातीत आनी बुकेतात. आनी बुकेतात. पूण सर्वेस्परा सोदतल्यांक पूण सर्वेस्परा कोण सोदता कांयच उणेना. कांयच उणेना. जो कोण सर्वेस्परा सोदता तर कांयच उणें आसचें ना. कित्याक तो आमचो आदार. साम चॅप्टर 18 वर्स 1 and 2 पळया. साम चॅप्टर 18 वर्स 1 and 2 एगडे वाचया आमी. सर्वेस्परा हांव तुजो मोग करता. सर्वेस्परा हांव तुजो मोग करता. तूं म्हजें बोळ. सर्वेस्परा हांव तुजो मोग करता. कित्याक तूंच म्हजें बोळ. दुसरें बोळच ना म्हाका. तेदे बापूर दाविदाची किर्तनां म्हणटा की सर्वेस्परा हांव तुजो मोग करता. हांव तुज्या लागीं रावता. हांव तुका आशेता. आमी जाकेवाची जिवितान आयकून बरें बापूर बेन आयकून आसा आमी पळोवन आसा की जाकेवाक एकच आशा आसली की आमी जेजूक पळोवची. जेजू एक आशा आसली की जाकेवाच्या घरा वचाचें. ताका जेजू म्हणटा ह्या घराक साल्वासांव मेळ्ळा. बादशाह लाभला. आज म्हज्या मोगाचें साम 18 वर्स 1 म्हणटा की परत एवढे वाचया आमी. सर्वेस्परा हांव तुजो मोग करता. सर्वेस्परा हांव तुजो मोग करता. तूं म्हजें बोळ. तूं म्हजें बोळ जावन आसाय. हर एक घडी तूं म्हजें बोळ जावन आसाय. हर एक घडी तूं म्हजो आदार जावन आसाय. हर एक घडी तूं म्हजें सर्वस्व जावन आसाय.
त्या खातीर हांव तुजो मोग करता, हांव तुका वाकणटा, हांव तुका दिनवासता, हांव तुका स्तुती करता. हर एक सकाळी आमी त्या देवाक आराधन करूंक जाय, ताका वाकणूंक जाय, ताका आमी स्तुती करूंक जाय. परतून साम चॅप्टर 23 वर्स 1 and 2 साम चॅप्टर 23 वर्स 1 and 2 आमकां भोव आपुरब्यान म्हणटा की सर्वेस पर म्हजो गवळी, सर्वेस परस म्हजो गवळी, कांयच म्हाका उणें ना, कांयच म्हाका उणें ना. पांचव्या सरोवराच्या मैदानाचेर, पांचव्या सरोवराच्या मैदानाचेर विशय घेवंक तो म्हाका दिता, विशय घेवंक तो म्हाका आदार दिता. विशय घेवंक मुखार शांत उदका लागीं तो म्हाका व्हरता, उदका लागीं तो म्हाका व्हरता. हर एक दिसा शांत उदका लागीं. कित्याक आमच्या मतीन कितले विचार आसा, कितली राटावळी आसा, जांफ्रो तकलेन फडाफड आसा, मतीक समाधान ना, आमची चिंता खंय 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 वेते आसा. आज उतार म्हणटा की तो शांत उदका लागीं तुका व्हरता. तो समाधानाचो देव जावन आसा. आज ताका वळखून घेवंक शीक, आज ताचे लागीं राव, ताची काकूत अनुभव करया. परतून पळय आयजाया चॅप्टर 40 वर्स 11 पळय आयजाया चॅप्टर 40 वर्स 11. एका गवळ्या भशेन, एका गवळ्या भशेन तो आपल्या हिंडांक तो सरयता, आपल्या हिंडांक सरयता. तो बरो गवळी जावन आसा, तो बरो गवळी. परतून वाचची आमी एका गवळ्या भशेन, एका गवळ्या भशेन तो आपल्या हिंडांक तो सरयता, आपल्या हिंडांक सरयता. आपल्या हातांनी तो, आपल्या हातांनी तो शेळयांक एकठांय करता, शेळयांक तो एकठांय करता. आपल्या हरद्या लागीं दवरून, आपल्या हाड्या लागीं दवरून तांकां तो व्हरता, तांकां तो ब्रेक उकल दोन तांकां पाळन पोशण करता. कित्याक तांकां तो राखता, तांकां तो बुजयता. आज तोच बरो गवळी म्हणटा की हर एक दिसा म्हज्या हाड्या लागीं दवरून तुका म्हजी ऊब दिता. कित्याक हांव तुजो. कित्याक आज तुका गरज कितें आसा म्हज्या मोगाची. आज खंयच्या उण्यापणां तूं आसाय, खंयच्या अस्कतायेंत आसाय, खंयच्या कश्टान आसाय, खंयच्या असमाधानान आसाय, आज हांव तुका म्हजो मोग दिता. म्हज्या मोगाचें न्हू. बेकार नाका त्या फाटल्या 3 दिसांनी असल्या कन्वेन्शनान एका भुरग्यान, एका तरणाट्या भुरग्यान 23 या 24 इयर्स भुरगे हे लास्ट वताना म्हाका मेळटा आनी म्हणा लागले की ब्रदर 1 मिनीट, हांवें आयच्या आराधनान जेजूक पळयलें. कित्याक म्हजे भितर ताण आसता जेजू पळयचें म्हणून. दुसरें म्हाका ल्हानपणांतल्यान मोगाचें उणेंपण आसलें. म्हाका मोग सारको मेळनासलो. जायते फुडें मोगाक हांव धांवताली आश येताली. जायते फुडें सुकोन पडला, वाट सुकला. आज एवकरिस्तांतलो जेजू हांव रडोवन मागणें करता आसतना म्हज्या दोळ्यांतली दुकां गळोन आसली, म्हज्या दोळ्यांतली दुकां इतली गळटली, म्हाकाच कळ्ळें अनकंट्रोल म्हणल्यार बरी. हांव कितलें थांबोवंक ट्राय करताली जाल्यार म्हज्या दोळ्यांतली दुकां गळटे आसली. आनी जेन्ना म्हजी दुकां गळटा आसतना कोणी एक व्यक्ती आयलो आनी म्हाका वेंगेन घेतलो आनी म्हणलो की हांव तो जेजू. ब्रदर आणखी वडा रडोवंक सुरू केलें. इतलें रडली की म्हाका जिवितान आज मातशें इतलें रडोना. ताच्यान की वर्त्या रितीन रडोवंक सुरू केलें. म्हाका पटलून धरलें आनी म्हाका वेंगेन घेतलें. म्हज्या दोळ्यांतली दुकां पुसली ताणें आनी म्हणलें भिया नाका, हांव तो जेजू. वय म्हज्या मोगाचें. हर एका दिसा तो जेजू आमच्या आदाराक आसा. हर एका दिसा तो जेजू आमकां बुजयता. हर एक तो जेजू आमकां राखता आनी सांबाळटा. आमच्या कश्टान, आमच्या दुखान, आमच्या अस्कतायेंत, आमच्या उण्यापणान तो जेजू आमच्या सांगात आसा. तो जेजू आमकां वाट दाखयता. त्या खातीर आज परतून म्हणटा की पळय म्हज्या मोगाचें न्हू. मॅथ्यू चॅप्टर 9 वर्स 35 to 36 हे घडी आमी पळय. मॅथ्यू चॅप्टर 9 वर्स 35 to 36 हे घडी पळय आमी. अशें जेजू जुदेवाच्या सिनोगागांनी शिकयत, देवाच्या राजाची बरी खबर पासरीत आनी हर एक तरांची पिडाशिडा गुण करीत शहर शहरांनी आनी हळ्यांनी भोंवतालो. लोकांचे जमे पळोवन ताचे काळीज कणवळ्यान भरले. हर एका दिसा आमचे अशें चिंतून आमचे जेजूचे काळीज कणवळटे आसा. तुमी चिंते नाका, देव कित्याक म्हजे मागणें आयकना. तुवें तुज्या देवा लागीं रावूंक जाय. तुवें तुज्या देवा लागीं एक जावन रावूंक जाय. तुवें तुज्या देवाच्या मोगान एक जावन रावूंक जाय. ताचे काळीज कणवळायचे, दयाळाचे आनी मोगाचे जावन आसा. हर एका दिसा
तुझे तो दयाळ दिश्ट लायता, तुझी तो काकूत करता. इकडे तुझे हात काळजात दवर, दोळे तुझे थांब. खंयच्याय सुवातेर राव, खंयच्याय जाग्यार राव. आज जावं फ्रो, खंयचे सुवाते तूं आसा जावं फ्रो, जेजूची सकत अनुभव कर. सोमी म्हजो गवळी, तो कांयच म्हाका उणें करचो ना. जावं फ्रो, सलवणी कश्ट तुवें जिवितान आयला, उणेपण दुबळेकाय तुवें जिवितान आयला, रिणा वयर रीण आयला. तुजो गवळी तुज्या सांगात आसा. तो केदीस तुका सांडचोय ना, तुका सोडचोय ना. तूं जेजूले मोण्या वळा. सोमी म्हजो गवळी, कांयच म्हाका उणें ना. देंवसराक, काळोखाच्या पदवेक, निरासपणाच्या आत्म्याक, रडण्याक, खंतीक, दुखीक तुज्या जिवितान काम करूंक कसलीच परवणगी ना, पदवी ना. ह्या वेळार जेजूस तुजो सोमी आदार बरोवरचो जीवदाता जावन आसा. कांयच म्हाका उणें ना. सोमी म्हजो गवळी, कांयच म्हाका उणें ना. जेजू आज आमी तुज्या मुखार उबारता. सोम्या आमचे माग म्हणल्यार जण एकल्या भाव भयणा. सोम्या आयता भगियनपणी सांबाळूंक जण एकल्या करपा दी, बॉल दी, सकाळ दी. मागता हांव सोम्या विशेष रितीन आयसीयूंत आसता, व्हेंटिलेटर आसता, मरणाच्या तोंडेर आसल्या, कोणें सुसायड करून चिंतला, कोणें जीव काणगेची म्हूण चिंतला. तुजो गवळी तुज्या सांगात आसा. तूं राखतलो देव तुज्या सांगात आसा. कोणाचे बिजनेस लॉस जाला, नवेंच कितें स्टार्ट करचें म्हूण आसा तुवें चिंतलाय. जेजू तुका आदार दिवं दी, फळ दिवं दी, तुका राखूं दी, सांबाळूं दी. सगळ्या अनवरतान, उणेपणांत, कश्टांत तुजो जेजू तुका राखतलो आनी सांबाळटलो. म्हज्या मोगाचें न्हू, त्या सोम्याक सदांच अर्घा दिवया, ताका वाकणया, ताका दिनवासया. प्रत्येक तरान हांगाचे 4 टेस्टमनी आयकत आसतना हर एका दिसा त्या सोम्या सांगत एक जावन रावा. त्या सोम्याचे कृपेन एक जावन बळवंत जावन रावया. ताची पदवी, ताची सकत आमी अनुभव करया. आमेन. परत 4 टेस्टमनी आमी ह्या सुद्दां आयकुया. हांव कोडयाळटावन हांव म्हज्या 1.5 म्हयन्याच्या बाळशाची साक्ष दिवंक आशेतां. म्हज्या 1.5 म्हयन्याच्या बाळशाक लंग्सान काफा जावन ब्रिदींग जावंक करूंक मस्त कश्ट जाताले. आमी डॉक्टर्सांशी गेल्ल्या वेळार ताणें एक्सरे काडून आमकां एडमीट जायचें म्हूण सांगलें. तशें हांव मस्त भियेलें. हांवें ब्रदर प्रकाशाक मेसेज घाली. ताणें आमकां वर्ड ऑफ गॉड जेरेमिया 33 वर्ड 6 रिपीट करूंक सांगलें. हांव तें सदांच रिपीट करनासलें. तशें आतां म्हजें बेबी हुशार आसा. देखून हांव धन्या देवा काळजांत अर्घां दितां आनी आमचे खातीर मागल्ल्या ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच म्हज्या जिवितांत ल्हान वा व्हड संगतींनी मस्त आजापां घडल्यात आनी मस्त उपकार केल्यात. देखून हांव धन्या देवा काळजांत अर्घां दितां. थँक यू जीसस, एडोर यू जीसस, लव यू जीसस. हालेलुया, हालेलुया. लोडतां हांव म्हजी 2 टेस्टमनी दिवंक आशेतां. सांगातच टेस्टमनी दिवंक गलाय केल्यार पश्चाताप पावता. पयले टेस्टमनी हांवें म्हजें मुखेल शिकप शिकूंक ऑस्ट्रेलियांत शिकूंक म्हूण तयार करनासलें. सगळें प्रोसिजर जाल्या नंतर बॉर्डर्स ओपन जातले, सो म्हजें शिकप हांवें ऑनलायन करीचें पडलें. सो हांवें ब्रदर प्रकाशाक एक पेटिशन धाडलें आनी ताणें दिल्ल्या देवाचें उतार केदलाय कुटुंबा सांगाता म्हणून आसलें हांव. आनी फायनली डिसेंबरान बॉर्डर्स ओपन जाले आनी हांव ऑस्ट्रेलियाक आतां येवन पावलां आनी म्हजें शिकप ऑफलायन करनासा. दुसरें टेस्टमनी हांव म्हजें पार्ट टायम जॉब करनासलें आनी तें बरें चलूं नासलें. सडनली ऑगस्टांत म्हज्या मॅनेजरान सांगलें आमी स्टुडंट्साक हांगा थावन काडटा म्हणून. सो म्हाका मातशें टेन्शन जावंक सुरू जालें आनी ऑगस्ट 31 मिसर म्हाका काम लास्ट ऑगस्ट 31 मिसर मात त्या कामांत कंपनींत म्हाका काम आसलें म्हूण सांगलें. ताचे नंतर हांवें ब्रदर प्रकाशाक पेटिशन धाडलें आनी ताणें दिल्ल्या वर्ड ऑफ गॉड आमी केदलाय कुटुंबा सांगाता जावंक म्हणून आसलें हांव.
5 दिसांनंतर म्हज्या मॅनेजराचे कॉल आयले म्हाका आनी आमकां जर इथे स्टाफ जायचे तुका मोन आसल्यार हांगाच कंटिन्यू करीत म्हूण सांगलें. म्हाका मोतीक समाधान मेळ्ळें. तक्षणच हांवें देवाक अर्घा दिलें. सो थँक्यू जीसस. थँक्यू फॉर ऑलवेज बीइंग नियर विथ मी. थँक्यू. हांव साबिना कारवालो गोंयांतल्यान उलयतां. पयले सुवातेर देवाक आर्गां दितां. म्हाका ओवरीन सिस्ट आसलेलें म्हूण अल्ट्रासावंड केल्लो तेन्ना रिपोर्टर दाखयलेलें एप्रिलाच्या म्हयन्यान तशें जुनाच्या म्हयन्यान आनी ऑपरेशन करचें पडटलें म्हूण सांगलेलें. हांवें पेटिशन धाडलेलें डिवायन मसी कॅरिस्मेटीक पंगडाक आनी ब्रादरीन म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलोलें. आयजाया 41:10, जॉशुआ 1:9, जेरेमाया 29:11 आनी जेरेमाया 33:6. हांव तें रिपीट कोत्तालीं. पूण आतां जेन्ना परतो अल्ट्रासावंड रिपोर्ट काडलो तेन्ना त्या रिपोर्टाचेर ते ओवरीन सिस्ट आसलेलें ते देवाच्या नांवान नाच जाले, विरून गेले. देवाक आर्गां आनी दिनवास आनी म्हज्या खातीर मागलोल्या डिवायन मसी पंगडाक देव बरें करूंक म्हणटा. देवाचो आशिर्वाद तांचेर मागता आनी सदांच आमचे बरे भलायके पासत माग म्हूण विनवती करता. आर्गां तुका जेजू, मोहिमा तुका जेजू. लव यू जीसस. थँक यू जीसस. प्रेज यू जीसस. हालेलुया, हालेलुया. Praise the Lord. I want to give testimony of my son and my wife's employer. I sent a petition to the Divine Mercy team. My son passed in his GCSE with A star and 6 A star, while he was predicted lower grades than these. Also, my wife's employer, who was suffering from pneumonia, got well and back on his feet within 3 weeks and driving at the age of 92. Doctors had given him months to live. Now he is fit and well. Please continue to pray for us all, and I assure you all of our prayers every day. God bless you all.